दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घड़िए तू आमका दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमका भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या सप्तान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मगण्या दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया आयच्या दिसा आमी थोड्यो संगती नियाळया मोठ्यान नियाळच्यो आनी ही शिकोण हाच्या की पयले हांवें एक पटीन दिल्या पूण परत्यान आयच्या दिसा दिवंक आशेतां मुगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत हर एकल्याक समस्या आसात गे समस्या आसात गे कोणी समस्या नातल्ले आसात गे समस्या नातल्ले आसल्यार तांची इमास करीत जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मनीस जावन जल्मल्ल्या हर एकल्याक कश्ट आसात दूख आसा बेजाराय आसा आनी ती गरजेची आसंकूच जाय पूण असले समस्या येत आसतना मनशांचे एक चिंताप आसता जावं तो क्रिस्तांव ह्या उरल्या खंयच्याय धर्माचो एक चिंताप आसता हे कश्ट म्हाका खंयसर व्हरून पावयतात या ह्या कश्टा उपरांत म्हजें जिवीत कितें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून कश्ट येत आसतना आमी मस्त फुडें धडबडटा सुरवेर कश्ट येत आसतना आमी म्हणटा बरें देव म्हजी परिक्षा करता देव म्हजी परिक्षा करता देखून हातूंत कांयपणी बरेंपण आसतलें जेन्ना ही परिक्षा 3 घंटे सोडून 3 वर्सांची जाता आसतना हा देव म्हजी दोडत्यान परिक्षा करता दोडत्यान परिक्षा करता 6 वर्सां जाल्यारय ही परिक्षा मुग्दाना देवाची कांयच वाट दिसना त्या वेळार आमकां दुबाव मारूंक सुरू जाता देव परिक्षा करता गे या ताणें कॉलेजीस बंद केल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमकां मुखार कितें वाट समजना त्या वेळार आमी मागणें करनच आसता देवा हांतलें एक पाशार कर हांतलें एक पाशार कर इतलीं वर्सां जाल्ल्या उपरांत आमी आनीकय गुंडायेन मागता देवा तूं आसाय गी ना आसल्यार हें तूं कित्याक करताय तुवें करेक्शन करचेंच सोडलाय गे विचारता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उपरांत 8 वर्सां जाल्यार ही समस्या मुग्दनांत तांतू मस्त घुसपट जाता जिवितांत घुसपट जाता आनी आमी चिंता निजायकी जर देवान हे कश्ट म्हज्या जिवितांत धाडल्यात जाल्यार म्हजो देव मोग करचो देव पात्राबानी समजणी दिवचो मोग करचो देव कांयच उलयना कित्याक देखून आमी सबार पोटी विविंगड व्यक्ती लागी धांवता आनी म्हणटा म्हजें मुकलें कितें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमची हर एकल्याची मनाची स्थिती मनोभाव असो आसता कश्ट ये जय कश्टांत हांव सुटका मेळत जय कश्टांत हांव सुटका मेळना जाल्यार कोणेपणी आमकां सांगात जय हें कितें आनी अशें कित्याक घडटा आनी आमचो क्रिस्ती भावार्थ आमकां एका वाटेन वाट दाखयता आमकां एक वाट दाखयता सुकोन सयत मुकल्या जिविता विशांत सोदना करूंक वसनाकात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुकोन तरी
मुकल्या जिविता विशांत सोदना करूंक वसनाकात कित्याक सर्वेस्परान तुमचो फुडार बऱ्या खातीर रचून दवरला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, हे जिरोंकूस कश्ट आमकां जेरेमिया प्रवादाच्या ग्रंथांत आमकां उतरां दिल्यांत. अध्याय 20:9-11 जेरेमिया प्रवादाचो ग्रंथ, अध्याय 20:9-11 थंयसर आमकां जेरेमिया प्रवादा विशीं मुखांतर देव आमकां हीं उतरां दिता आनी म्हणटा, वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्ही, तुमच्या ख्यास्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरें चिंत्या, तुमकां एक व्हड पिडा आयली. चिंत्या, तुमच्या जिवितांत व्हडयेक खर्ग आयलें, एक्सिडेंट जालें. ताच्या उपरांत कितलीं जाणां ह्या उतरांचेर विश्वास दवरतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सबारपोटी लाखांनी आमी करशीत हांव ऑपरेशन कर्न कर्न, थोडे म्हणटात जिप्प दवरची बरी म्हूण, कित्याक तितले पटी ऑपरेशन कर्न आमी डॉक्टर लागीं वेता हांव, बदलिता हांव बदलिता हांव बदलिता हांव. कितें केल्यारय आमची पिडा पयस वसना, घुसपडटा. कितलीं जाणां आमच्या मदें ह्या उतरांचेर विश्वास दवरतात. जें कितें योजन हांवें केलां तुमच्या बऱ्यापणा पासत, हिता पासत, तुमच्या वायटा पासत न्हय, कितलीं जाणां आमी विश्वास दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, असल्या संदर्भार विश्वास दवरूंक मस्त कश्ट. देखून जे कितें समजणी इज्रायल परजे मदें आसली ती आमकां पवित्र पुस्तकांतावन आमचे मदें मेळटा. आमी वाचता द्वितीय नियमाच्या ग्रंथांत अध्याय 18, द्वितीय नियमाचो ग्रंथ अध्याय 18:9-15 म्हणसर. द्वितीय नियमाचो ग्रंथ अध्याय 18:9-15 म्हणसर. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तूं भितर सरल्ल्या वेळार थंयच्या लोकां मदें आसलेले कांटाळ्याचे संप्रदाय पाळूंक शिकनाका. तुज्या लोकां मदें आपल्या पुताक वा धुवेक उज्यांत लासून बली भेटयतलो वा ज्योतिशी, शकुनी, मंत्रवादी, जादूगार, घाडी, भुतां प्रेतां कडेन संपर्क दवरपी वा मेल्ल्यां कडची सलाह घेवपी कोणूच आसचो न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. असली कामां करतल्या हर एकल्याक सर्वेस्पर तुजो देव खांटाळटा. असल्या खांटाळ्याच्या आचारांक लागून सर्वेस्पर तुजो देव ह्या राष्ट्रांक तुज्या मुकलीं धांवडायता. पूण तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक पुरतो विश्वासी रावंक जाय. तूं तुजे आदीन करताय त्या देशाचो लोक तांच्या ज्योतिशांनी आनी जादूगारांनी सांगले आयकता जाल्यारय तुवें तशें करूंक सर्वेस्पर तुजो देव आडवारता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मस्तपटी कश्टांक संपडलेल्या वेळार आमी म्हणटा, फादर इतले कश्ट जाले, इतले कश्ट जाले, निमाणे म्हजे कश्ट पळोवंक तांकां नासतना म्हज्या इश्टांनी आनी म्हाका सांगले, बरें तूं ही गरजे वेताय थंयसर पादराब मागता तेपरा कांय जायना, आमच्या लागीं पावरफूल मनीस आसात, तुजें अर्द्या घंटान सगळें क्लियर करून सोडता हांव न्ही गे. मागीर आमकांय मतीन दुबाव, आमी इतलें मागता हांव, इतलें मागता हांव, आमचो देव कुर्सार जेजू मेलो ताका किळ्यांत हांव काडूंक कुसना गे, आनी कांय सकल येवन आमकां कांय कुमो कुस करना, हे म्हज्या देवा वो कांय करिना, वय तुवें सांगलें सारकें. आमी तांच्या फाटल्यान वेता, वेतस मत सगळीं थंयसर आसा म्हणून न्हय, काळजांत भिरांत आसता. कित्याक देवाचें उतर आमच्या काळजांत बरयलां, ताची नियम आमच्या काळजांत बरयल्यान देखून ती घडये घडये काळीज कितले पटी डुबडूब म्हणटा तितले पटी आमकां ती उडासा करताय. तूं कितें करताय तें सूख, तूं कितें करताय तें सूख, तूं कितें करताय तें सूख. पूण इतल्यान समस्या वडले आसतना त्या अंतस्करणाचो ताळो आयकूंक पुरसोत ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी कितें करता, बरें
आता एक पोटी हे मुक्त दी मागीर इगर्ज सोडना हांव फिरगज इगर्ज मतां सोडना पयस सोसना ह्या सगळ्या खंयच्या संगतीक हात घालून पयलें एक पोटी म्हजे हे समस्या पयस जावन दीत. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमच्या सोम्यान तुमकां कितें करूंक आपयलां, तूं तुज्या आदीन करताय, पूण तुवें सर्वेस्परा तुज्या देवाक पुरतो विश्वासी रावूंक जाय. तुवें तुज्या देवाक पुरतो विश्वासी रावूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, अशें आसल्यार आमचे कश्ट आनी आमचे मुकले जिवीत हाचो अर्थ आमी कितें कर्ण खाण घेवचो, आमचो देव आमचो फुडार कितें म्हूण आमकां कळीतच करिना गे. एका वाटेन तो म्हणटा जादूगारा लागीं वचोन असो, भविश्य सांगतेला लागीं वचोन असो, ज्योतिशी लागीं वचोन असो, गाडी ह्या भुतां प्रेतां कडेन संपर्क दवरपी या मेल्ल्यां कडेन मेल्ल्यां कडची सलाह घेवपी कोणूच आसचो न्हय. हें सकड करतात गे, करतात गे, सकड असले आचार आसात गे, आचार आसात गे. वय मस्त जाणां की समजणी आसना, हें कहालें कितें म्हूण समजना. सबार पोटी मुरयेची एक इमास क्रुसिफिक्स आनी सक्कड दवरतात आनी असले सक्कड करतात. थंयसर आमी चिंता ओ ताणें कोंत घाल्ली मुरी दवरल्या तशें म्हळ्यार तो कॅथोलिकस, ताणें क्रुसिफिक्स दवरला तशें म्हळ्यार तो क्रिस्तांवच. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयले वार वॉट्सॅपार एक मॅसेज धाडल्ली फिलिपिन्सांत बिस्पांनी, तुमी कोंत या इतर धार्मीक रेलीक वस्तू काण घेत आसतना जागृत जायचंय म्हूण तेंच्या बिस्पांनी थोडी सुचना दिल्ली. कित्याक क्रिस्तांवांक कोंत म्हळ्यार मुस्त मोगाचें न्हय गे. देखून आमी मुस्त कोंता काण घेता, एक कोंत आसल्यार पावता तेंच करूंक, पूण आमकां नवीं नवीं कोंतां जायचंय न्हय गे. देखून नवीं नवीं डिजायनाचीं कोंतां येतात. आतां हांगासर थोड्यो संगती जे कितें आमच्या मामुली दोळ्यांक दिसनात तसले सक्कड त्या वस्तूंनी कर्ण सोडतात. सबारांक कश्ट मारतात. पयलेंचो जेजू 3 किळ्यांनी उमकळ्ळो, आतांचो जेजू 4 किळे आसात. आतां 3 किळे सारके की 4 किळे सारके गी न्ही. आमच्या कोंतांक पळयल्यार पयले 3 किळ्यांचेर तो उमकळ्ळो, आतां 2 हातांक 2 आनी दोनी पांयांक 1 किळो. उपरांत थोडे पटी कोंतां येतात ताका 2 हातांक 2 किळे आनी 2 पांयांक 2 किळे. आमकां दुबाव वो खंयच्या कोंतांतलो जेजू सारको. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. खंयच्या कोंतांतलो जेजू सारको या वायट तें समजूचें न्ही. जेजू खुर्सार मेलो तें आमी ओळखूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून ह्या बिस्पांनी दिल्ली सुचना, तुमी वस्तू काण घेत आसतना जागृत रावूंक जाय. बेंजार कर्न वरा, बेंजार कर्न वरा. थंयसर बेंजार करची रीत आसा, मागणें आसा. ह्या सकाळच्या हातांत जावन बेंजार कर्न वरा. कोणें कोणें दिल्ल्यो वस्तू अशेंच उपयोग करनाकात, आंगडी जावन जेश्ट काण घेवन उपयोग करनाकात. कित्याक तातूंत वायटाचे सबार संगती मिश्टलोन आसूंक पुरो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून हर एक पटी हांगासर ह्या रेतीर मंदिरांत रेतिरेच्या अखेरीक आनी सोमवाराची रेतीर जाल्यार रेतीर जाल्ल्या अखेरीक पवित्र पुस्तक एक सण उरले सक्कड आमी बेंजार करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां हर एकल्याक कुतुहल तेंच नॅक्स्ट कितें, नॅक्स्ट कितें. कश्ट जाल्ले उपरांत नॅक्स्ट कितें, आमचें फ्युचर कितें. आनी असले आचार आमच्या मदें आसात, इज्रायल परचे मदें आसले, इज्रायल परचे मदें आसले न्ही गे. भुरग्यांनी इस्कलांत परिक्षा बरयता आसतना थंय चॉयस आसले न्ही गे, ए बी सी डी. आतां कन्फ्युजन जाल्यार कितें करचें, मागीर 4 बोटां दवरचीं, मेसचें मेसचें, मागीर 1 बोट आ वय ह्या बोटाचेर जालें. आं खंयचें बोट तें, ए बी ए सी ए डी. आतां डी आयलें, ओके तें डी कितें आसा, डी बरोवन सोडचें न्ही गे. म्हज्या भाव भयणीनो, वस्तू पटी आमी लक्क न्ही, आमचें लक्क या आमी आमचें अशें सिस्टम कर्न दवरल्या, सिस्टम कर्न दवरल्या. नाजाल्यार सक्कड उतरां घालचीं, बरोवचीं चिटीर, बरोवचीं बरीं कर मिक्स करचीं, एक काडचें ओ हें करेक्ट आन्सर न्ही. म्हज्या भाव भयणीनो, सोमी आमकां असल्या संगतींक वचूंक आपोवणे दिना. बगार आमचो भावार्थ गूण करूंक ताचे वयर विश्वासान रावूंक आमकां आपोवणें दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया.
आणि ही उतरां हांवें वाचल्ली इज्रायल पोरजेक एक जागोण जावन आसली. तांच्या मदगत असले मस्त संगती आसल्यो. आमच्या देशान म्हण मात्र न्ही, उरल्ल्या विविंगड देशांनी विविंगड संस्कृतींनी असले सुसंगती आसात. कोण कितें मनजात चिरता आनी ताचें आणकीट पळयता आनी म्हणटात तुजें भविश्य अशें आसा, असल्यो संगती आसात. आनी कोण म्हणटात तुमचें हस्तारेखे न्ही हें बरें कन्न वाचतात आनी म्हणटात तुजें भविश्य अशें जाता. आनी कोण एका किराक हाडून दोन पानां काडटात आनी म्हणटात तुजें भविश्य अशें आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्या हातांत रसन जाल्लीं आमी ताचें भविश्य ताणें, आमचें भविश्य ताणें कितल्या बऱ्या तरान सांबाळ्ळां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तो म्हणटा तुमच्या भविश्याचेर, मुखल्या समजणेचेर तुमची दिश्ट व्हरनाकात, क्रिस्ताचेर तुमचो विश्वास दवरा, म्हजेर तुमचो विश्वास दवरा. तुमचें जिवीत विश्वासाचें जावं दी. कसलो विश्वास? हांवें मोकरसो देव म्हाका केदीनसो सोडून घालिना. इतलो आसल्यार पुरो मोगाच्या भाव भयणीनो. हाच्या की वर्तें कितें जाय जाय बरें. तुमकां तुमचें मुखलें भविश्य सारकें समजलें म्हूण कळया. चिंत्या तुमकां मुखलें तुमकां घडोवन येवच्यो संगती संपूर्ण तरान देवान उगडापे केल्यो. देव उगडापे करता गे? देव आमकां भविश्य उगडापे करता गे? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी वाचया जोयल प्रवादेसो ग्रंथ, जोयल प्रवादेसो ग्रंथ अध्याय 3:1-3 म्हणासर. जोयल प्रवादेसो ग्रंथ अध्याय 3:1-3 म्हणासर. ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो प्रवाद करतली. प्रवाद करचो म्हळ्यार कितें? प्रवादी म्हळ्यार कोण? देवाचें उतर दिवचें. कसलें उतर तें? भविश्य सांगचें न्ही गे. एका प्रवादाचें काम कितें न्ही गे? मस्त पटी कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार तांची सगळी स्टोरी सांगतात आनी म्हणटात फादर म्हजें नॅक्स्ट कितें, मुकलें कितें. म्हजे लागीं आयिल्ल्यांक हांवें म्हणचें तुमचें भविश्य म्हाका गुत्त ना, म्हाका बोल्मे सांगूंक वर्द मेळोवं ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका बोल्मे सांगूंक वर्द मेळोवं ना, बदलाक देवाचें उतर आनी जेजूची वळख दिवंक वर्द मेळ्ळ्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक प्रवादी म्हळ्यार कोण? प्रवाद्याचें पयलें काम भविश्य सांगचें न्ही, मुखार घडोवन येवंक आसच्यो संगती या घूट उगडापे करच्यो न्ही, बगार देवाचें उतर, देवाचेंच मुस्कर जावन ताणें आमकां देवाचें उतर दिवचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ताका म्हणटात माउथ पीस ऑफ गॉड. देवा तर्फेन उलोवचो भविश्य सांगचो न्ही. प्रवादी म्हळ्यार भविश्य सांगचो न्ही, देवा तर्फेन उलोवचो. तुमी जेरेमिया प्रवादाचें जिवीत पळयल्यार ताका तें नाका जाल्लें. असलें प्रवादाचें जिवीतच ताका नाका जाल्लें. कित्याक? देशाच्या राया मुखार, फुडाऱ्या मुखार वचून ताणें देवाचें उतर कसलें प्रगट करूंक आसलें? पळय, जर तूं देवाचें उतर पाळी नाय आनी तुजो वांटो बदली नाय तर तुका गुलाम करन तुका भासायल्ल्या देशांत हांवन दुसऱ्या देशाक आंबून व्हरतले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, अशें कोणाक सांगूंक जाय? नाका, मस्त कश्ट जातात. तेय देशाच्या राया मुखार वचूंक आनी सगळ्या लोकां मुखार परगट करूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, मस्त कश्ट मरतात. सताक जिवचें म्हळ्यार अशेंच देवान आपणाक दिल्लें उतर परगट करचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो प्रवाद करतली, म्हणजे देवाचें उतर उलयतली. तुमचे जाणटे सपनां पळयतले. कालें दीस रात न्हिदो नासतले गे कितें? सपनां पळोवन चिकेदळां राती मात्र न्ही गे, दिसा सपनां दिसतात गे. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कालें कोणी न्हिदोन ना तुमू, सपनां पळोवन ना तुमू हांगा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. ते इतलेंच वतात हात घट्ट ताळ्यान. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो, झुजेन सपन पळयलें. त्या सपनान ताका सांगलें
ऊट घे तुज्या भुरग्याक आनी ताच्या आवयक आनी इजिप्ताक पळून वस. तुमकां एक सोपण पडटा मागीर खंय उडपी जावन जाल्यार ऊट घे तुज्या कुटुंबाक उडपी सोडून कारवार वस. कितलीं जाणां वेतात? कितलीं जाणां वेतात? कोणी वसनात. मागीर हांगा सांगलां पाप झुजे झुजे सोपण पडलें आनी ते दिवडले रिस्क ताणें खाण गेली न्ही गी मस्त जबाबदारी खाण गेली आपल्या बाळशाक बाळशाच्या आवयक मरयेक खाण घेवन तो पयशिल्ल्या गांवां गेलो एका सोपणा खातीर. मुगाच्या भाव भयणीनो सोपण म्हळ्यार कितें? सोपण म्हळ्यार कितें? आमी कोणी सोपण पडिल्लीं सोपणांत पडिल्ल्या बरी आमकां सोपणांत आदेश दिल्ले बरी करिना. पोरन्या तेस्तामेंतांत ही समजणी आसली देव जेदना ताचे गूट प्रगट करता तो सपना मुखांतर उलयता. तशें म्हळ्यार सोपण पारखुची सकत गरजेची. देखून झुजे सगळो दीस न्हिदोन नातुल्लो केदाळा सकट तो जागो आसलो तो देवा सांगता संबंदांत आसलो. देखून ताका देवा थावन येवचें सपाण खंयचें आनी निदेंत पडचें सपाण खंयचें तें फाराक ताका कळल्लो. ना जाल्यार निदेंत पडिल्ल्या सपनाक तितल्या पयशिल्ल्या वाट्याक एक गाडव आनी गाडवाचेर त्या आवयक आनी त्या भुरग्याक खाण घेवंक तो केदीस वसनासल्लो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून तुमचें जाणटें सपनां पळयतले म्हणजे देवाचो संदेश ते घेतले आनी तुमचे तरणाटे दर्शनां देखतले. दर्शन देखचें म्हळ्यार काले दर्शनां पळोवचें म्हळ्यार कितें? विजन. विजन मस्त जाणांक तें बारीक गरजेचें. हांवें विजन पळयलें. आमकां एक विजन दिलां संवसारांत हर एका मनशाक समजोवचें तसलें एक दर्शन आमच्या देवान फावो केलां क्रिस्ताक आमकां दिलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. साकरांचेर आनी साकरणीचेर पुरयां त्या दिसांनी हांव म्हजो आत्मो घालतलो मळबार आनी पृथ्वेर हांव खुणां दाखयतलो रगत आनी उजो आनी दुवराचे खांबे. मुगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां हर एका संती मुखांत उलयता तें पारखूंक आमचे थंय सकत आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून देवाच्या मोगाचेर होंदवन ही सकत आमी समजोवची. देवाच्या मोगाचेर देव आमकां केदीस नाश करूंक अशें ना. आमचे थंय धाडचे कश्ट आमच्या मुखल्या जिविता विशीं चिंतूंक न्हय बदलाक ह्याच जिवितांत त्या कश्टा मुखांतर देवाचो मोग करूं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा वेळ जावन आयलो सकाळ सकाळ संगती उलोवंक जायनात. देखून मोटव्यान कितें आमी करूंक जाय? आमचो फुडार सोम्याच्या हातांत आमी सोडया. देवा मुरयेन उचारलीं उतरां तीं आमची जावन दित तुज्या सोब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावन आपले सोम्याची चरण दासी. ह्या मुती फेस्ता वेळार म्हजो नियाळ इतलोच आसलो मुरयेन खंयच्याच विशयांत प्लॅनिंग विचारूं ना. बरी खबर दिल्ल्या वेळार देवा तूं बडव्यान गब्रियल बडव्यान बरी खबर दिली आनी तिणें कांय प्लॅन विचारूं ना. पयलें कितें जाता, उपरांत कितें जाता, उपरांत कितें जाता, लास्ट कितें जाता ते खंयचेच डिटेल्स विचारूंक नात. आबळे सोम्याची चरणदासी तुज्या खुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं. आबळे हांव ओपन आसा, उक्ती आसा, तुजी खुशी म्हज्या जिवितांत तूं कर. म्हाका कांय समस्या नात, हांव तुज्या खुशेक कालतीमान घालतां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुगाच्या भाव भयणीनो आमच्या काळजाची परिस्थिती द डिस्पोजिशन ऑफ आर हार्ट तसलें जावं दी. देवा आमी उक्ती आसा, आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी दितां, कशें जाय तशें तूं आमकां चलय. मेटा मेटांनी आमकां सांगात दी तूं सदांच इमानुवेल आमच्या सांगाता रावचो देव तुमचा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो जर आमचो फुडार कितें म्हण आमकां समजना जाल्यार देवाचें उतर आमी वाचया थंयसर आमकां समजोवणी दिल्या. देवाच्या उतरांचेर विश्वास दवरया. आमचो देव सांडून घालचो देव न्हय आनी निमाणें त्या देवाच्या हातांत आमचें जिवीत समर्पण करया. देवा सकट संगती तूं जाणाय, सकट संगती तुज्याच हातांत रुपीत जाल्लें. जर तें बदलूंक जाय तें तूं करूंक शकताय. देखून तसलें विश्वासाचें जिवीत आमचें जावं दे आनी
जेन्ना तुमी असल्या परिस्थितीन तुमी मागतात, असल्या काळजाच्या डिस्पोजिशनान तुमी मागतात, देव खंडीत जावन तुमच्या जिविताचेर बेसांव घालता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखो न्हू, आयचो दीस आसा, मिसाचें बलिदान आसा, आराधन आसा, समर्पण करा, समर्पण करा. देवाक सांगा, देवा म्हज्या जिवितांत मस्त संगती म्हाका हँडल करूंक कळीत नात, तूं म्हाका शिकय. म्हजें जिवीत तुज्या हातांत हांव घालतां, तूं म्हाका सांबाळूंक तें शिकय. कशें हांवें नॅक्स्ट मॅट काडचें तें तूं शिकय. म्हगेच्या भाव भयणो, इतलें आमी करूंक शकना गे, खंडीत करूंक शकता. आनी आमचो देव आमच्या जिविताचेर बेसांव घालतलो. तसो समी आमच्या काळजांनी उजवाड पेटोवन दी, पवित्रत्म्याक धाडून दी, आनी आमचें जिवीत बेसांवांनी भरून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवे, आमेन. प्रेज गॉड. म्हजें नांव लेस्टर, हे म्हजी मिसेस आशा. आमी काजार जावन 9 महिने जाले मात, पूण एक काजार जावन 1 म्हयन्यान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत ते सावदी आहले. हांव कातार रावलो, ते सांगतले ताका मीस आनी मीस मीस नातलें केन्नाय नातलें केशें तसो अनुभव ते सांगतले 1-2 मिनिट्सान. हांवें सांगचें जाल्यार हांव लास्ट आयलो 2011 हांगा रिट्रीटीक. हांव एका प्रोग्रामाक ते जाला, हांव ते जाला काम करनातलो काम गेल्लें म्हजें. ते जाला हांवें नोव्हेंबरांत तांगे एक ICUMचें प्रोग्राम आहलें, ते जाला युवोत्सव 2011 म्हूण. ते जाला हांव हांगा डिवायन रिट्रीट सेंटराक आयिल्लो. ते जाला 1 मंथ हांवें चिंतलें की म्हळ्यार हांवें काम केलां कांय चिंतूं ना, जस्ट वॉलंटियर सर्वीस केलें. आनी तें जावन नॅक्स्ट ऑक्टोबरांत तें प्रोग्राम जालें. नोव्हेंबरांत म्हाका मुथूत फायनान्सान प्रोफेशनल ऑफिसर म्हूण काम मेळ्ळें. ताच्या उपरांत तें काम जाता असो फेब्रुवारींत एक कॉल आयलें कातारांत एज अकावंटंट. तशें हांव 2012 जुनांत कतार गेल्लो, थंय काम करनासलो. आनी 2016 लास्ट इयर मेयांत आमचें काजार जालें. ताचे उपरांत आमी एक काले निश्चय केल्लो, म्हळ्यार आमचें अरेंज मॅरेज. पूण आमी अरावंड 6-8 मंथ्स डिसनमेंटाक टायम घेतलो. आमी तेदाळांत येस म्हूण सांगूं ना. मम्मी डॅडीनी विचारलें तुमी काले म्हणटात की म्हणून. आमी सांगलें आमकां टायम जाय म्हळ्यार. तो आमी काले गेले दोगांयनी डिसनमेंट. आमी दोगांयनी देवाची खुशी वय गी न्हय गी म्हूण एक अरावंड 6-8 मंथ्स आमी एकामेका लायक तितले आमी फोन कॉन्टेक्ट ना, कांय ना, मेसेज ना, कांय ना. जस्ट आमी इतल्याक आमचे इतल्याक पर्सनल प्रेयर करनाल्या. मागीर अराउंड सप्टेंबरांत, म्हळ्यार हांव लास्ट ऑगस्ट 2014 आयिल्लो, हेच्या एक दीस पयलें आशेचे डॅडीक जस्ट मेळून कितें जालें ते फाटी म्हणून. आनी आनी 2 इयर्स हांव मागीर तो म्हणून 2 इयर्स जाल्यार मस्त कशें जालें सांगलें. देवाची कशी दुसरो कोणी मेळ्ळ्यार काजार करून दिया, नातल्यार आफ्टर 2 इयर्स वील सी इट म्हळ्यार. सो तशें जाल्ल्यान हांव गेलो, म्हळ्यार म्हाका डेफिनेट करतालें म्हाका 1 in 2 इयर्स रेजा. सो हांव तशें गेलो. तशें गेल्ल्यान ते 2015 एप्रील 19 कितें ते सावदी गेलें. सो तशें जाल्ल्यान देवाची मंडावळ आहली आमकां काजार जावंक. तशें लास्ट May 16 काजार. स्तुती करा ताच्या नांवा गीतां गाया.